amidoga asmushi venget ye tu metak metkar tu moga nistu susaga vitu tujhe bine mata veglo susarga Stria, então, estudante, nem pode nos changes.
यावेळेला आम्ही हांगासर कुटुंब जावन सगळ्यांनी जमल्या आजून देवाला सांगूवाच्या हें रस करप आमी तयार घेवन आसता आमी थंय सरताली त्या बगेक देव पंपा आज ती पती पतीन जावन भेट करता आसतना आमच्या सर्व तेज्या कुटुंबाक बरी मोकळो जीण तांची नंदन जावन दी म्हणून आमी सर्व ताच्या खातीर मागता फगडा दिसू आमच्या मागण्या तूं आयकून आमी मरियमे तुज्या पुता लागीं ह्या भुरग्यां खातीर विनंती करून तुज्या लागीं आमी प्रार्थना मागता आनी हे पवित्रत्म्या बरी जाणवाय तांकां दी बरें तुवें मेळट खंयचें बरें खंयचें वायट म्हळ्यार विसरून काडून तुजे कृपेन बरें म्हणून तुज्या लागीं आमी प्रार्थना मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवांनी आमेन. आनी फांकय सर्गितां उजवाडाचे तुजें गीत येतो बापा दोगल्यांच्या येतो दादा देण्यांच्या येतो दिव्या काळजाच्या मोगाच्या सोय अंगावल्या शिवांगी Bless the Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. He forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. Merciful and gracious is the Lord, abounding in compassion is the Lord. He does not punish us for our sins, nor does He avenge our transgressions.
I was waiting for so long for a miracle to come. Everyone told me to be strong. Hold on and don't shed a tear. Through the darkness and good times, I knew I'd make it through. And the world thought I had it all, but I was waiting for you. Hush, now I see light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with love. Let the rain come down and wash away my tears. Let it fill my soul and drown my fears. Let it shatter the walls for a new sun. A new day where it was dark, now there's light. Where there was pain, now there's joy. Where there was weakness, I found my strength. All in the eyes of a boy. Hush, now I see a light in the sky. Oh, it's almost blinding me. I can't believe I've been touched by an angel with आमच्या बाप्पा सगळीच्या तुझे नाव बोलिसां तुझे राजम कयं तुझे गुशी सरगात बता तुझी संसारांजा मानवी कुटुंबले सुमित जे संगतास त्याविकार कुंसुदे आणि सिद्धी पोर तुझे गुशी जे बाप्पा कनी पुता कनी कोणी आमचे बरें काजारीचे त्याच्या दिसाच्या तरकारी आमच्या प्रेमांत तरी हे घडी आमचे सांगता रावून सो वायट आमचे विघ्नांते आमच्या बाबा सगळ्यांच्या तुझे नाव बोलसां तुझे राजम कयो तुझी कशी सरगार जाता तशी संसारांचा संशक्ती लागून मागे आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव बोलिसां तुझे राजम कयो तुझी कशी सरगार जाता तशी संसारांचा आमच्या पात्रांनी संकटाली मागया आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव बोलिसां तुझे राजम कयो तुझी कशी सरगार जाता तशी संसारांचा
His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship your holy name. The sun comes up, it's a new day drawing. It's time to sing His song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship your holy name. जिरेच्या पैनार मोगाक काणीक जातूं बेटलाय. निरासपणान बरवशा केरून जावं तूं फांकलाय. काळजाच्या बोगनांनी कुडींतल्या शिरांनी मोगाची जर जावं तूं आयलाय. सुखात दुखात सांगा दिवची ती भास म्हाका दिल्या. तर मोगा ये लागी तू हे बेगीन तेगेन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका. तर मोगा ये लागी तू हे बेगीन तेगेन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते जिणे केदीस म्हाका सांगे नाका. दोस्ताय तूं चिंतनानी रातच्या त्या स्वप्नांनी गोपान म्हज्या येयाच्या. ये लागी तूं ये बेगीन सदांच मोगा जाय तूं म्हाका. तुज्या तांडार पुणवे चांद्रे हांवें देखलो. अंतराळ तारां तुका पळोवन लजेन दडल्यो. सोबाय पळोवन तुजी मन जाता दादोशी. चिंता मात जाता पिशी. सांग तूं म्हाका केन्ना हात धरून म्हजेंच तूं जाशी. तर मोगा ये लागी तू ये बेगीन तेगेन तुज्या घेतूं म्हाका. तुजे बिने रिते
जेबिने के दिस म्हाका सांडिनाका तर मोगा येलागी येबेगी तेंगेन तुज्या घेतो म्हाका तुजे बिने तेजिने के दिस म्हाका सांडिनाका भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो आकाश दिसता गो रुपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो आकाश दिसता गो रुपणे तुझे भूमीर पडता गो सावळी तुझी दर्यान गाजता गो आवाज तुझो वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो वाऱ्यार उगता गो परमोळ तुझो देवान आज तुमचा आवडतो दीस फाव केला दीस तुमच्या लग्नाचो ह्या पवित्रत्म्या समर्पिल्या देव तुमकां हांव हार्दीक स्वागत म्हणटा म्हज्या नांवान बाबा सिप्रियाच्या नांवान तुमकां हार्दीक स्वागत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो मोगाच्या जॉयल इवा आणि भाव भयणीनो
सात साक्रामेंत देवाच्या अपरिमित मोगाचे गुर्तू जावन आसात. ह्या सात साक्रामेंता वरवीं देवाची कृपा आमकां लाभता. ह्या सात साक्रामेंता वरवीं आमी देवाक लागीं सरता, एकामेकाकी लागीं सरता. देवाचो आशिर्वाद आमकां लाभता. ह्या सात साक्रामेंता पैकी मातृ साक्रामेंत एक विशिश्ट साक्रामेंत जावन आसा. तातूंत दादलो आनी स्त्री पती आनी पतीन जावन एक जातात. आज तोच देव जॉयल आनी इवाक सांगत हाडिल्लो तो हांगाच हजर आसा. तो तांकां आज लग्ना बेसांत एक करता. तोच देव तांच्या लग्ना जिवितांत अखेर पर्यंत तांकां राखून दी, सांबाळून दी, आपल्या कृपेन दैवी कृपेन आशिर्वादान बरोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी आज हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आतां तयार करया. हांव पातकी सर पोजेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या वसत बगेन सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पोदेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची बातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविता पावो. सर पदवेदार देवा जॉयल आमचो भाव आनी इवा आमची भयण लग्न संस्कारांत आज एक पडटली. क्रिस्ती भावार्थान तांकां थीर कर.
तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुज्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याचे एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वचप. देवान म्हळें, आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी रोसुया आनी दर्येच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, मन जातींचेर आनी भुमीर सोरोन वेतेल्या रस्नांचेर अशें सर्वांचेर तो धनीपण चलोव. आनी देवान आपल्या सारक्याचो मनशा रोसलो, देवाच्या सारक्याचो ताणें ताका केलो. दादलो आनी स्त्री कर्ण ताणें तांकां रचली. आनी देवान तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें, वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमच्या हाताखाल हाडा. आनी दर्येच्या मासल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी धरणीर सरोन जियेतेल्या सर मनजातींचेर तुमचो अधिकार चलया. आपणें केल्लें तें सगळें देवान देखलें आनी खरेंच तें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. Tuci
सर्वेश्वर तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. सांसुवा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगान तुमी रावपाक जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळून ताच्या मोगान हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यार. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें सकट तुमचे लागीं हांव उलयलां. असो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो. देवाचें उतार घे. आनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या जॉयल लिवा आनी मोगाच्या भावन भयणो, आज जॉयल आनी लिवाच्या चलयेन परतो दीस जावन आसा. तांणी आशिल्लो दीस आज तांकां पावो जाला. देवाक आमी अर्गां दिता. सांगातास तांकां अभिनंदन, कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. जॉयल म्हळ्यार कितें संतोश उल्हास आनी युवा म्हळ्यार गुगलान आतां पळयलें. युवा म्हळ्यार उस्वास. वन मेक्स अदर्स लायफ मिनींगफूल म्हणटा संतोश बरीत. जॉयलाक युवा उस्वास मात न्हय. तांचें जिवीत संतोश बरीत करूंक आज ती आज ह्या देव मंदिराक आयल्यांत. बिगार बापानी सुरवेर सांगलें काजारी बेस एक सक्रामेंत आनी थोडो नियाळ आमी आतां करया. देवाचें उतार आमी आयकलें. देवान मनशाक कसो रचलो पयल्या बसपांत आमी आयकलें. रचना रचल्या उपरांत देवान दादलो आनी स्त्री रचलें. सकट ताका बरें दिसलें. आनी आयच्या वांजलान जेजू म्हणटा हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करचो. जॉयल आनी इवा त्या पासत काजारी जिविताचें मॅरेज म्हळ्यार कितें म्हणलें हें डेफिनेशन तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेतां मोठव्यान. हें सविस्तार सांगचें जाल्यार एकोणटा लागात. फादरापान सांगलां पयलें तूं मोठो सर्मांव सांगल्यार बरें. मॅरेज म्हणलो वर्ड यम मातां सुरू जाता. यम वीच स्टँड्स फॉर मिराकल. तुमच्या जिवितांत आज अजाप घडला. जॉयल खंय आल्लो कोण ना आनी युवाय म्हाका वतुना खंय थावन सुमा जाल्यार देवान तुमकां सांगत हाडलां तेंच जावन आसा एक अजाप. आनी काजारी जिवीत एक मिस्ट्री म्हणटा. हो मिस्तेर आज जावन तुमी जाणा जावंक आसा. प्रत्येक जावन एकामेका विशयान जाणा जावन. हांवें युवाक जर तर आतां हांवें विचारें तूं जॉयला विशयान कितें म्हणटा. थोडे संगती सांगूंक पुरो ताचें शिकाप काम तें हें घराणें आनी तशें जॉयल युवा विशयान विचारल्यार थोडे संगती सांगूंक पुरो. पूण आज जावन तुमी चड आनी चड मोर्चा पर्यंत तुमी एकामेका विशयान जाणा जावंक आसा. आज ही करची सुवात जावन आसा. उमेस्तेर कितें हें आजाप कितें म्हूण तुमी एकामेका थंय पळोवंक आसा. आनी दुसरें शब्द मॅरेजान येता ये अटेन्शन. आनी त्या पासत तुमी चड आनी चड गामान दिजे एकामेका थंय. एकामेकाच्यो गरजो कितें म्हूण तुमी पळोवंक जाय. आनी केन्ना वेळा एकामेकाच्यो गरजो म्हूण कितें पळयल्यार खंय जावन तुमकां कळीत जातालें. एकामेका तुमी गामान दिता आसतना. आयल्या वार तुमी पळयलां गेली जावं जालें आमचो कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार लोकांक मजत तांणी दिल्लें बिट्टी भाग्यावन 5 गॅरंटीज.
मागीर पळयतना हांगा दुसरो तुजेको आयलो कित्याक तांणी लोकांच्या गरजो कितें तांच्या काळजां मनांत कितें आसा म्हूण गामान दिवना त्या पासून जॉयल आनी इवा आज तुमी चड आनी चड गामान दिवं पळय तुमी तरणाटे आसता तुमचेच म्हणले फ्रेंड्स इश्टीण आशिल्ल्यो तांच्या सांगाता ह्या कुटुंबादारां सांगाता चड तुमी वेळ कचितल्यात हें आसतावन एकामेका थंय चड आनी चड तुमी गामान दिवन आनी बरेपण तुमी जोडूंक आसा नेक्स्ट मॅरेजान नेक्स्ट लेटर जावन आसा आर म्हळ्यार रेस्पेक्ट आज तुमी हांगासर एकामेका मानान लेखतल्यात म्हूण तुमी भास दितल्यात आनी केदाळ तुमी एकामेका रेस्पेक्ट या गौरव दितात गुंडे जावन काजारी जिवीत चड आनी चड नंदन जाता एज अगेन्स्ट डिसरेस्पेक्ट केदाळ आमी एकामेका गौरवान लेखता मानान लेखता कुटुंबीक जिवीत चड आनी चड बरें जाता ताच्या उपरांत आनी एक कार येता which stands for responsibility जबाबदारी केदाळ मातसो तुमकां विविध जबाबदारी तुमच्या कुटुंबांनी आसली आसता तुमी तुमच्या कुटुंबाची जबाबदारी कान घेतात आमी मंगळुरांत आत्मज्योती म्हणलें एक कावन्सिलींग सेंटर चलोवन आसा थंयसर सपार जावन येतात काजारी जोडींक थोडे फावटी काजारी जिवितांत कश्टांची म्हळ्यार जबाबदारी ना किंवा पयशांची अडचणी इन्कम ना त्या वेळा काजारी जिवीत कश्टांचें जाता पूण तुमच्या जिवितांत जर तर तुमी पावती जबाबदारी कान गेल्यार खंय जावन तुमचें काजारी जिवीत नंदन जातलें नेक्स्ट लेटर इज आय वीच स्टँड्स फॉर इंटिमसी आसता तुमी चड आनी चड वेळ तुमी एकामेकाक दिवंक आसा आनी मोगान तुमी करचूंक आसा त्या वेळार तुमी चड आनी चड मोगांत एक जातात तो मोग एकामेका थंय दाखयतात खंय जावन तुमचें काजारी जिवीत नंदन जातलें आनी नेक्स्ट लेटर मॅरेजान MARRI हे म्हळ्यार एप्रिसिएशन एकामेका तुमी प्रशंसा करची देवान तुमकां सबार तालंतां दिल्यान देणी दिल्यान त्या वेळार प्रत्येक जावन घोव आनी बायल जावन एकामेका तुमी प्रशंसा करतना जिवीत चड आनी चड बरें जाता नंदन जाता परत आमी भगवंत आंतोनीचें फेस्त केल्लें ह्याच म्हयन्याच्या 13 तारखेर भगवंत आंतोनी तो एका सर्मांत सांगता खंयच्या मनशां थंय केदां आमी एकामेकाची प्रशंसा करता एकामेका थंय आमी उपकारी मन दाखयता तेन्ना आमचें मनशां जिवीत आनी भोव अपुरबायेचें जाता प्रत्येक जावन काजारी जिवितांत तुमी एकामेकांक एप्रिशिएट करता आसतना एकामेका थंय उपकारी मन दाखयता आसतना तुमचें कुटुंब आनीकी घट जाता आनी नेक्स्ट लेटर जावन आसा जी म्हळ्यार ते गॉड केदां देवाक तुमी पयलें स्थान दितात तुमच्या जिवितांत तुमचें जिवीत चड आनी चड कृपे देण्यानी भरतलें त्या पासून आमी म्हणटा फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर सदां इल्लो वेळ मागण्यान आनी वेळ हप्त्या फावटी मिसाक सांगता वचून तुमी खेळ देवाक असो वेळ दिता आसतना खंय जावन तुमचें कुटुंबीक जिवीत नंदन जातलें आनी माने ही म्हळ्यार इटर्नल एंड एनरिचमेंट काजारी जिवितांत तुमकां आनीकी संतोश पळोवंक मेळटलो आनी आज तुमी तुमची ती भास बरा पर्यंत तुमी सांगात रावतल्यात म्हूण इटर्निटी प्रत्येक जावन आमी सरकारा जावन ती असो संतोश पळोवंक मेळटले रास मोगाच्या जॉयलान इवा आज परतून तुमकां आमी अभिनंदन पळयता तुमच्या कुटुंबाचेर देवाची तराळ बेसांव मागता आनी तुमचें काजारी जिवीत नंदन जावन दी ह्या संवसारांत एक आदर्श कुटुंब जावन तुमी जिवंक जाय जाल्यार कृपान यादात तसो समी जेजू तुमकां पाव करून म्हूण ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमेन सभेच्या हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मरमरून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता
पयत स्नानांत ताणें तुमकां पयत केल्या आतां एकामेका मरा पर्यंत विस्वासी रावंक लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूंक खेरी संस्कारान तो तुमकां ध्यानांनी भरतान घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पळय सभे उजी रावन तुमकां विचारता. जॉयल आनी इवा कोणेंच बोल करिनासतना पूण आपकुशेन सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवन क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पळय सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजो हात धरात. देवा मुखार ताचे पळय सभे उजेर तुमची कबलात उसारात. एकामेका पळय. हांव जॉयल तुका इवा म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें तुकान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव इवा तुका जॉयल म्हजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतलें म्हूण भास दिता. तुमी पळय सभे उजेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सुरेश्वर आपल्या दयाळपणान तीर करूंक तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरोवन हे जेवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाय. ह्यो मुदयो आनी हें भांगार तुमच्या मोगाची विस्वासपणाची गुणां म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचे सुरेश्वर आपलो आशिर्वाद घालूं. इवा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॉयल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हणून ही मुदी तुका दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या समियान एकामेकाचो मोग करा म्हूण आमकां उपादेश दिला. ह्या उपादेशा प्रमाणे चलोवन देवाचो आदार आमकां गरजेचो. सगळ्या पयस सभे बसप प्रत्येक जाण आज लग्नांत एकवटान सांगाता जियोवंक आपल्याच कुटुंब जिवीत सरूंक वेतात. त्या जॉयल आनी इवा पासत आनी सगळ्या काजारी जोड्यां पासत देवा लागीं मागया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारान मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवान पाप साहेबा बिस्पांक येजाकांक आनी धार्मीक भाव भयणींक विसलां. तांच्या ह्या वावरांक तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमकां आयक. जॉयल आनी इवा मदलो लग्ना बांद तीड जावन दीस वेता वेतान तांचो मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. जॉयल आनी इवा स्वताच्या नित्येच्या मेटांनी चलोवं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा पती पत्नी सो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. जॉयल आनी इवा हांचो काजरी जिविताचो संबंद जावं जिजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटयल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्थानांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. एक घडीभर मौनपणी आमच्या खासगी गरजां बसत मागया.
सर्वेश्वरा तुझ्या पुताच्या पवित्र सभेन माया मोग रास करो पती पतीन एकामेकाचे विश्वास सांभाळो असे सगळे ख्रिस्ती परजा क्रिस्ता साक्ष देव क्रिस्ताचो मोग समेस्ताच्या काळजा रास करून जो जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तंते बलिदान आपल्या मनाक आनी नेहमीक आमच्या आनी पवित्र विचारावा सर्वेस्पर मानून घे. ओ मोगाळ बापा आमच्या मागण्यांत दयेन कान दी आनी पवित्र लग्न एकवटलेल्या ह्या तुज्या भुरग्यां बसोन आमी भेटयता तें बलिदान मैपसान मानून घे. ह्या पळय गुटार बी तुज्या एकामेच्या मोगान तांकां तिरकन दवर मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वर आमच्या देवा दिन वाचुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर काळी सर थंय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मनशा तुवें व्हडा मोगान रचलोय सरकार शासनाक वांटेली जावन तुज्या मोगाचो पृथ्वीर मोगाच्या मार्गार चलो तुका ताका हुकूम घालोय आनी ह्या तुज्या उतरावर त्या मोगा जिवीत असो दादल्या बायलेच्या लग्न संबंधान खरो उपकार आमकां घडोवन दवरलोय. जेजू क्रिस्त आमच्या समेर वस्तू गुट लग्न संबंध असो
जाता जर दैवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जड येचो देखून सगळ्या दुता भक्ता संगती तुझ्या मोगाचे कीर्तन आमी निरंतरी एकाच थाळ्यान गायता. बापा खरंच तू पवित्र तून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून देणे पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशेन कश्ट मरण सुसवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. त्याच परी जेवण जातस ताणें काल सगळीतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक कराराचे रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेत मनशां बसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. भवर्त सगुट वर्गठुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सडोणची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. ईश्वराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले पयस बेसो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा पीटर पावल सल्दार आमच्या गोळी बापा सगळ्या जगी वर्गा बराबर तुका प्रिती मोगांत वारय. पुनर्जीवन मनाचो बरस धरून मेल्यान ते आमच्या भावनेची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक बरजळीत मुखार पावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ओमकार मरिये देवाचे माये संगाती सपती भगवान तुझे आनी भगवान धर्मता आनी सर कळी तुका मानवली आनी त्या सगळ्या भक्तां बराबर स्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेज वरवीं त्यास जेज सांगाता त्या
विश्वास जेजुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार बाप्पा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पळय जावं तुजें राज आमकां येवं ती खुशी सागर जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसवडो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिनाका परमेश्वरांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार दया कर न्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बागांनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशा नत्रेकतल्यांक आमकां जीवदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय सर आकांतांतली वाटाय सगळ्या सृश्टीच्या रचणाराक दादलो आनी बायल करून तुवें मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटले येवकलेक युवा पासत आमी लीनपणी हे मागणें करता तिचेर बापा तिच्या जिविताच्या संगताचेर जॉयलाचेर तुजो शुभाम आशिर्वाद देवो हे बरवें लग्ना बेसान ती संतोशान सांगाता जियो भुरग्या बाळांनी आपले कुटुंब नेटोवन आनी तुजे पयस सभाव वाडोवंक बापा सुखान ती तुका वाकाणूंक तुका उजो उलो मारूंक वावरांत तूं आदार दिवंक लागीं सासाय म्हूण तांकां संतोश भोगोवंक तांच्या गरजांनी भार आळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोवन भावार्थाच्या सोम्यान ती तुका प्रार्थना करूंक मनशां मदें सदां आनी सगळ्या सुवातेर ती तुका साक्षी दिवंक आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाती जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आशिल्ल्या इश्टां बराबर सर्गेंच्या राजान तुजें सूख भोगोवंक पावोवंक क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी.
सर्गींच्या बापा जॉयल आणि इवा तुझ्या पुताने दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वासून विश्वासान आम्ही तुझे लागी मागता. लग्ना संस्कार एक जाल्ली आमची भाऊ भयणी सदां तुका एकवटले रावो. आपल्या लग्नापासून तुझे नाव तुझो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवें. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचनात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. बशा मोगाच्यानो आज बागी लग्ना बंदांत एक जाल्ल्या जॉयल आनी इवाक हांगा आजाराच्या बाप सिप्रियनाच्या नांवान आनी तुमच्या समेसच्या नांवान हांव उल्हास दिता आनी सर्वेस्वर देवाची दराळ आशिर्वादान तांचेर हांव मागतां. तशेंच इवाक आमच्या पवित्र आत्म्याक समर्पिल्ल्या संपिगे फिर्गस कुटुंबाक हांव हार्दिक स्वागत मागतां. आज मिसाक वापुरबायचो संदेश दिल्ल्या मानादी बाप सिप्रियन डिसोजा कद्री आत्मा ज्योती कावन्सिलींग केंद्राचे डिरेक्टर ते जावन आसात. आज आमच्या मोगान ते आयल्यात. तांचो जॉयल आनी इवाच्या तर्फेन तांच्या कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. आपुरबायचें गायन आमच्या संपीक पिरगेतान तुमी आयकले. गायन मंडळीच्या सर संध्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या DSCच्या रेग्रां प्रकार हांगा इगर्जे भितर 2 तस्विऱ्यो मात्र काडूंक अवकाश आसा.
पयली तस्वीर व्हंकल न्हवरो आनी याजक सांगती एक. दुसरी तस्वीर व्हंकल न्हवरो आनी ताची दोनी कुटुंबाची लागशिल्लीं आवय बापाय भयणी सांगता. आनी एक तस्वीर उरल्यो तस्वीऱ्यो तुमी भायर थंयसर इगज भायर काडयेत. आयच्या ह्या काजरी जोड्याक रोमातावन पापा फ्रांसिसान प्रत्येक पॅपल ब्लेसिंग्स पाठयल्यांत. ही पॅपल ब्लेसिंग मानादी बाप आविल प्रदीप क्रास्ता जेजुईत याजक रोमांत आसात ते तांच्या मरिफात पापा फ्रांसिसान ती दंड दिल्यांत. त्या देखून ह्या संतोशांत आमी सगळीं वांटेली जाता आनी पापल ब्लेसिंग ते अडले ते आमी तांकां जॉयलाक आनी इवाक आमी आतां पाठयता. Devan bin sun